राज्यात सिवेजी आणि कोयराक लागून बरेच त्रास जावपाक लागल्यात। काकोडच्या कोयर प्रकल्पातली सगळी घाण दूषित उदक सगळे नंदा लेकात व्हावता। ड्रेनात नुस्ती मेल्यात। हो प्रकल्प गावची आणि सैमाची नासाडी करपाक आसा। आनीक दुसरे प्रकल्प हांगा नाका आसा तोय बंद करपाची तयारी आमी दवरतात। सावर्डेकारांनी संबंधितांक शिटकावणी दिल्या। ड्रेनात मेल्ले नुस्ते, घाण उदक आणि सैम सुरक्षेचेर गंभीर प्रश्न निर्माण जावपाक लागला। काकोडा कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पा लागसर विखारी स्त्राव जाल्ल्यान प्रदूषणाविशीं नवो हुस्को निर्माण जाला। सांडपाणी, कोयर उडप आणि दूषित उदका मार्ग त्रास दिवपाक लागल्यात। थंयचे थळावे तिडकल्यात। हाचेर जापसालदार आशिल्ल्यांचेर केन्ना कारवाय जातली, लोकांनी जाप मागल्या। सो आमी सोमारा नाल मंगळारा युनायटेड नेशनाक एक लेटर करता इमिडिएटली हेजेर दखल घेवची। कित्याक हे आमगेलें जे वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा, कितें हे आमगे नंदा तलाव हो डिस्ट्रॉय करता, तेजी फ्लोरा फावना सगळी काबार करता। सो तेका लागून आमी ते एक लेटर करता की जाता तितले बेगीन ह्या प्लांटाचेर एक्शन घेवची म्हणून। आनी पळय आतां कशें आसा, ह्या गव्हर्मेंट लेवलाचेर हें जावपा अशें म्हाका दिसना। कित्याक हितून भितर सगळी लोकांक खबर आसा हो प्लांट कोणें हाडलो। हो प्लांट हाडपाक कारणीभूत आमगे लोकांक ओपोजिशन आसतना आमगेलो आमदार ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल म्हणटा ताणें हो प्लांट हाडला। सो तो गव्हर्मेंट लेवलाचेर तेज लेवलाचेर हो कसो बंद करपा दिवपाना तो प्लांट। सो आतां आमकां तेजे वयर वचचें पडटलें। सो आमी युनायटेड नेशनाक लेटर करून कसोय करून हो प्लांट जाता तितली बेगीन सद्या तरी बंद करपाचो अशी अपील करतली। कित्याक लागून आतां हें उदक वता न्ही, नंदा लेक फूल काबार जातलें। मला नुस्तीं बिस्ती उबल्या मोरोन आनी नुस्तीं ऑलमोस्ट 2 साक नुस्तीं। आतां हांव कुडचड्यार आसलेलो, कुडचड्यार कोण तरी म्हणपाक लागलो हांगा मशीन चलता म्हणून ह्या लोकलांनी म्हाका फोन केलो। हांगा पळोवपा आयल्यार हे दी व्हडलें हेंच्यांनी व्हॉल्वो मशीन हाडलां आनी तें उदक सोडून दिता ते। आनी तें उदक सोडून दिता तें वता खंय साम नंदा लेक आमगे पायका देवळा कडल्या व्हडले मळार थंयच्यान नंदा लेका टच जाता तें। आनी नंदा लेक म्हणटा तें आमगेलें हेजें वेटलँड डिक्लेअर केलां। हे तें आमगेलें कितें हय म्हणटरी हितून भितर नंदा लेकांय उदक वता। आनी जर तूं उदका जर वयर जर खंयच्या कलवटाचेर जर रावलो, उदका वास वयर येता आनी साम एमोनियाचो आनी तुगेलो हेजो कसलो मिथेन म्हणटा गॅसा सामको सल्फरा वास मारता, एसिडा वास मारता उदका। आतां उदका पांय घातले पळय म्हागे पांय खरपोवपा लागले, पांय आख्खे खरजता म्हागेले। आनी रातची हे काम चालू दवरता, रातची चोरयेन हेंका कित्याक काम चालू करपा हे। आनी ते सांगता पळय हेजे ह्या प्लांटा उदक हितून भितर सोडना म्हणून तुमगेल्या व्हिडिओ भितर सारखे आउटलेट दिसता आनी त्या आउटलेटींतल्यान साम रेड कलर कसले उदक सोडटा ते। हांगा नुस्ती मेली, जो उदकाची घाण येयली। आयज पळय सांजचे आतां आमी बेश्टे हांगा पळोवपाक गेले, पळयलें जाल्यार हांगा मशीन चालू आसा। मशीन चालू आसून रातचो आतां टायम पळयता तूं, आतां जाला म्हणटा तो कितलो टायम जाला आतां पळय 8:30 जाल्या। आनी हे पोकलींग घेवन आतां हे ते व्हडले घेवन मशीन घेवन ह्या कलवटा वयल्यार वचोन आतां ते मुखार वचोन तो निवळ करता आनी ते उदक व्हरपाचो सगळो प्रयत्न करता। आतां आयचे जे जाला तो गड्डो सगळो हे करपाची तयारी म्हणल्यार कितें हो पुरयलो मागीर मुखार परत येतले, परत नुस्तीं मरत रावतले। म्हणल्यार कोण उलयता पळय, कोण आवाज काडटा, हे भुरगे आवाज काडलो, फाल्यां सारकें केलें, दामले, परत तेंच जातलें। म्हणल्यार तेजें सोल्युशन काडपाचें अशें हांगा कांय उरलेंच ना कुडचड्यार म्हणटा तें। म्हणल्यार हे रिकरींग अंदू जालें, फाल्यां जालें आनी आमी सगळें सोंसपाचें, हें गांववाल्यांनी सोंसपाचें। तर आतां आमी फाल्यां जो एक्शन घेतली हेजेर, आतां हें उदक जें टेस्टिंगाक धाडलां, हें धाडलां, हेजे वयल्यान हो प्रोसेस आतां हो गांवचेवाल्यांनी जे हांगा कोण आसा हेंच्यांनी आमकां साथ दिवपा जायो। आनी जेजेर एक्शन जाता ती अशी स्ट्रॉंग जावपा जाय की हें जाता तें आतां कंप्लिटली बंद जावपा जाय। हेजे फुड्याच्यान हांगा उदक येवपा जायना, नाजाल्यार आमगे दत्तराज बाबान सांगलें तशें प्लांट बंद करपाचो। सगळे लोकांनी येवन हो जो चालू आसा तोच बंद करपाचो। आनी हाडपाची जी तयारी चल्ल्या, कितें चल्ल्या ती आनी कांय ना, आसा तोच बंद करया। कित्याक ही परिस्थिती पळया आतां कशें काबार जावन वयतले आनी हांगासर खंडर जातलो। कुडचडे काकोडे म्हणल्यार खंडर जावन पडटलो। असो जो वेटाचो जो तेणी वेट आनी ड्राय जे सेपरेट करून जे उदक स्टॉक करता न्हू, थंयच्यान खंय तर थंय कंटेनमेंट जावन हे नाल्या भितर येता अशें आमकां दिसून येयलें। कित्याक जो वास जो आमी थंय पळयलो त्या उदकाचो, थंय उबो रावपा जायना आसलें त्या वासाची आनी हेजी सिमिलरिटी सेम। राज्यात सिवरेजीक लागून आणि कोयराक लागून सैमाचे बरेच लुकसाण जाल्ले दिश्टी पडटा। सिवेज उदकात सोडिल्ल्यान कितलीशीच नुस्तीं मेल्यात। पणजी मळ्यात, कुंकळी तळ्यात आणि हेर कडेन नुस्त्यांचे बळी गेल्यात। संबंधितांनी हाचेर आडनदर केल्ल्यान अशी परिस्थिती निर्माण जाता म्हणपाक अतिताय जावची ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।